This morning I got a call and this lady was crying and crying, and she said, "Brother, tell me, do I have an evil spirit in me?" I said, "What makes you think so?" "No, my brother has ditched me with a big amount of money. Now he doesn't want to give me the money. Now he's going around telling everybody my sister is sleeping with so many men and all that, and he has spoiled my name and I can't bear it," and all those things. So she went on crying and crying and crying. And I said, "Sister, can I ask you a question? Did Jesus commit sin? No. Did he hurt anybody? No. Did he do anything bad to anybody? No. Did he curse anybody? No. Was he stripped naked? Yes. When all these things, insult, abuse and everything was done, did he react or did he respond with love?" React and respond. So listen. And then I said to her, "Were you stripped naked? No. Were you beaten up? No. Were you nailed on the cross? No. Then how did Jesus win the battle?" Jesus won the battle by not receiving, but only having his focus on the Father to do his will. And that's how Jesus won the battle. If Jesus won the battle this way, you and I can win the battle the same way. Listen, when your brother is accusing you falsely, was Jesus accused falsely? Yes. But did Jesus open his mouth? No. Did God fight his battle? Yes. When you open your mouth, you are fighting the battle. God can't fight the battle. Correct. And I said, if you can do that. Secondly, your brother spoke these words. The Bible says, we do not fight against flesh and blood. We fight against principalities. So it's not your brother who spoke. It is the demonic spirit that spoke. Because just now we read, good conversation speaks about a wise man. Bitter and all those conversation that comes out of your mouth is devilish. So did your brother speak or did the spirit in him spoke? She said the spirit in him. So with whom are you fighting? With the brother, or you are supposed to fight with the spirit? And how she to fight said, and she said, "Oh, now I realize it's not my brother, but the spirit talking to me through my brother's mouth." And then she was filled with peace, and she said, "Now I understand. I'm not supposed to fight with my brother. I'm supposed to fight with that spirit. So I'm no longer angry with my brother. I'm angry with that spirit." Praise God. सो एक भयणीन म्हणटा सकाळी फोन केलो आपल्याक सांगपाक की म्हजो भावान सगळे म्हजे सगळे आमचे पयशे म्हाका एकूय पयसो दिवंक ना. No, he borrowed money and never gave out. तेचे पयशे घेतले, तिचेशी पयशे घेतले भयणीशी आनी परतून पयशे दिवंक नात. आनी वयल्यान हूंय सगळ्यांक सांगोंक भोंवता म्हजी भयण बरी न्हू, म्हजी भयण अशें कोत्ता तशें कोत्ता तशें कोत्ता. तर ती भयण रडोन म्हणटा, she said, "Brother, I have lived a clean life. I have never had a relationship with any other man, and this brother of mine has been saying to everybody she goes around sleeping with different men." So she could not take it. सारकें म्हणटा कोरी नासतना म्हणटा आपण पातकी म्हणून सांगता सगल्यांक, हांव हाचेशी ताचेशी वेता म्हणून सांगता. म्हणटा जेन्ना आपण केन्नाच असलें काम करूंक ना ब्रदर. सो तेन्ना भावान तिका उगडास केलो. जेजू कितें म्हणटा, जेन्ना जेजूचेर ओकमान जालो फावो नासतना, जेजू कसो वागलो, जेजून पत्त्यापत्तें दिलें वो जेजू वागलो. जेजू कसो वागलो? मोगान वागलो. पत्त्यापत्तें रागान, जो कोण रागान पत्त्यापत्तें उलयता, राग घेवन रावता, तो पत्त्यापत्तें दिता. जो कोण मोगान मोग दिता तो म्हणटा, ताका म्हणटात वागणूक. हालेलुया. तर ब्रदर ताका विचारतालो जेजून कितें केलें. जेन्ना जेजूचेर चाबकां मारलीं, जेजू कसो वागलो. जेजू किडे मारले, जेजू कसो वागलो. जेजूचेर भालो तोपलो, जेजू मोगान आनी भोगसोण्यान वागलो. And on the cross Jesus said these words, "Father, forgive them, for they don't know what they are doing." Can you also say, "Father, please forgive my brother, he doesn't know what he's doing"? And this sister said, "I've been watching the retreat on TV." I said, "If you have been watching the retreat by cable, you must have seen yesterday that offense is what is going to destroy you. So can you now operate in love? Otherwise you yourself are in the snare of the enemy and it will destroy you." Hallelujah. तर म्हणटा जेजू मोगान वागलो. तूंय जेन्ना गुन्यांवकारी ना आनी तुजेर गुन्यांव कोत्ता तुजो भाव, तूं मोगान वाग. नाजाल्यार तो देवचार न्हय, पूण देवचाराचो आत्मो ताचे भितरल्यान वावर कोत्ता. म्हणटकच तूं तेजेर रागार जायनाका, कित्याक तो तुजो भाव. पूण तूं रागार जाव त्या ओतम्याचेर, मेड्या ओतम्याचेर.
म्हणटा आतां सजमलें. सो मेळ्या ओतम्याचेर कशे भाशेन रागार जावप. जेन्ना तूं देवाचें उतर उलयता तो देवाचें उतर जावन आसा देवाचो ओत्मो, आनी हो देवाचो ओत्मो तेजेर झूज मांडटलो देवचाराच्या ओतम्याचेर न्हूय भावाचेर. And yesterday I said, you heard the testimony of my brother who said the brother-in-law asked him, please come for the Bible class, and you gave him back. He did not open his mouth, he kept quiet, and the next day he came with the same kindness, same love, and asked you, and that's what brought a change in you. In the same way, no matter what they are doing, you respond with love. You are no longer in the snare of the Satan. काल आमी उगडास कोत्ताले कशे भाशेन म्हाका म्हज्या बायलेच्या भावान सांगलें बायबल क्लासीक या म्हूण, आनी हांव कशे भाशेन रागार जालो बायबल क्लास म्हणटाच, आनी हांवें ताका व्हडलो शर्माव दिलो. पूण कशे भाशेन ताणें म्हाका एकूय जबाब करूंक ना. तो शांतीन सोंसणिकायेन मोगान म्हजेशी वागलो. दुसऱ्या दिसा परतून तो म्हजेशी येवन म्हणूंक लागलो, चल फ्री आहा जाल्यार या आमी, अशें म्हणटाच हांव परतून ताच्या बरोबर वचपाक तयार जालो. जुंय काल हांव तयार नासलो. कशे भाशेन म्हजी वागणूक बदलली By his kindness. कित्याक ताणें म्हाका मोग दाखयलो, ताणें म्हाका सुसणिकाय दाखयली. जोरी तर ताणें म्हाका उतराक उतर दिलोलें. ताणें म्हाका म्हणलोलें, तूं बेकार कसो भोंवता मरे, तूं सोरो पिवंक लागला मरे, आमच्या घराचें नांव पिड्ड्यार करता मरे, म्हज्या भयणीची तुका काजार करून सगळें आमी पिड्ड्यार केलें मरे आमचें हें घराबो. अशें तर 2-3 उतरां म्हाका म्हणलोलीं. हांव तेजेशी झगडोंक उत्तलो आसलो. तोय बायबल क्लासीक पावचो नासलो, हांवूय बायबल क्लासीक पावचो नासलो. Praise the Lord. So are you taking the offense? सो आमी आमच्या जिवितांत कोणूय तोंड उतकें करता तेन्ना ते तोंड उतरां दितात तेका घास घेतात. Are you ignoring काय that person? जेजून उतरां दिल्यात तेका घास मारून आहात आमी. Are you ignoring that person and keeping all those negative things in your heart? ओ आमी तेका सड्या तेजी आनी ते असलो तो तसलो तो म्हूण घेवन बसता. Are you a person who is going on being angry with that person? आमी रागाबोरीत जायत रावतात त्या मनशाची आनी ताच्यो खबरो दुसऱ्याक सांगतात आनी दुसऱ्याकूय तेजे उशी रागार करून Are उडयतात. you keeping that hatred in your heart? आमी ती निड्डुकाय आमच्या काळजांत सांबाळून दवरतात. Are you keeping that bitterness in your heart? आमी ताची ती कोडूसाण घेवन भोंवतात आमच्या काळजांत. And if you are going on this journey, the word of God says, you shall be strangled by Satan because he has already set the snare for you. आनी जोरी तर असलो कचरो आमी घेवन भोंवतात रागाचो, निड्डुकायेचो, कोडसाणीचो, जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी देवचाराचे लातेरींत फसलोलीं आसात आनी हे लातेरींत आमी फुगार जावन मोडटलीं. Listen, my friend, listen. No matter how good you are, no matter how good things you do, one thing remember, as long as you are living in this world, people are still going to come and offend you. People are still going to say something bad about you. That cannot be avoided, because Jesus said it is impossible. It will surely come. But when those things come, do you get upset? And if you get upset, you are in the snare of Satan. हालेलुया. जेजू बरे भाशेन सांगता आपल्या शिसांक, शीस म्हणल्यार कोणते उगडास दवरात. शीस म्हणल्यार जे जेजूचो खुरीस म्हणल्यार जेजून कितें केलां तें घेवन भोंवतात ते. जेजूचो मोग, जेजूचें भोगसोणें, जेजूची काकूट जे कोण घेवन भोंवतात तेंकां तेंचेशी जेजू सांगता, ओकमान जेरूल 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 तुज्या मुखार येतलेच. ओकमान येवचे नात न्हय. जेन्ना तूं म्हजें उतर घेवन भोंवता, ओकमान जेरूल रावतात लातेरी कशी तुका गिळपाक, तुका फुगार करपाक. So people आनी तो जो कोण ते लातेरींत फसता तो जेरूल काबार जाता. No matter how much good you do, कितलेंय बरें तूं करूं, people will still speak something bad about you. बरें कोत्ता जाल्यार लोक तुजेर आड उलयतलोच, कित्याक तो लोक देवचाराच्या चोपक्यांत सांपडलेलो आसा. आनी देवचारान ते चोपके दवरलेले आसात तुकाय घालपाक, बरें काम करता तेकाय. That is going to bring bitterness and make you upset. कित्याक बरें कोत्ता तेन्ना तें तुका देवचारान ती लातेर तें हें दाणां घालून दवरलेलो आसा तुका कोडू करपाक तुजें जिवीत आनी तुका आबूज करपाक. म्हूण तो आबूज. So are you ready to bite that bait? तर तूं ती उतरां गिळूंक तयार आहा दुसरी दितात ती लातेरींतली. Secondly, this brother comes for the Bible class. सोजमोया हांव बायबल क्लासीक येता.
and I want to correct him. आणि तेका सांगोंक जाय म्हाका सारकें हे अशें करता तें सारकें So I न्हय. tell him something good for him. सो तो म्हजे बऱ्या पासत कितें तरी सांगता, I tell something good for his future. म्हज्या बऱ्या पासत कितें तरी तो सांगता. But can he still get offended with me? जाल्यार तो म्हजे बऱ्या पासत सांगता तरी आसतना म्हज्यान तें वायट नदरेन घेवंक जाता. एका कितें दिसता रे, अडलो हो म्हाका हें म्हणटा. आमी हिंगा कितलो तेंप जालें येताय आनी हो आतां आमकां सांगता, आनी तोय जाल्यार बेंगलोरसान येवन सांगता. You are telling an example or you are trying to give me now what I... ना ना एक्झाम्पल Because you got a chance. ना ना एक्झाम्पल. Because you got a chance, you are started. Yesterday night we heard about the man Theo. You were not there. He said what all things. थियो यू स्पोक. Where's my brother Theo? बरें जालें 100 लोकांक कळ्ळें म्हण, 1000 लोकांक कळ्ळें जाल्यार मुगे हें जातालें. Praise God. पण हितूंक आहा लोक जाय तो तसलो थियो भाशेन लोक आहा हितून. थियो वॉज सिटींग समवेअर. So offense will surely come. When people are correcting you, you get offended. When you are doing wrong, you are offended. Offense will come Offense when things don't happen the way you want. ऑफेन्स माय पायचें भुरगीं ऑफेन्स घेतातूच. माय पाय भुरग्याक सुदरावपाकूच सांगता न्हू. Mother says, Baba, this is not the time for you to go at night. Please, Yeah. I'm not allowing you to go Oh, yeah. at night. Offended. हय आतां जरी लेट भायर वचोंक सोदता भुरगो जाल्यार माय म्हणटा बाबा आतां असल्या वखदार भायर वचनाका. भुरग्याक कितें जालें? अकमान जालो. बाबा आतां टीव्ही बंद कर, चल न्हिदोंक वच. भुरग्याक कितें जालें? अकमान जालो. आनी मागीर मांयक कितें जालें? मांयन रांदलां तें तरी ना ना म्हाका हें नाका जेवपाक, हें सदां हेंच. कोणाक अकमान जालो? मांयक अकमान जालो. उलय उलय तूं उलय. मुगे चड जाय न्ही, तुगे चड जाय. What did he say? You said something about me? Everybody is laughing. Not about you, about me only. They are laughing. Praise the Lord. Praise the Lord. So we got to forgive. तर सोडसोडीत भोगसूंक गरज, सोडसोडीत रागार जावपाक गरज, सोडसोडीत. So if you want to make an impact in this world about रोकडोच राग Jesus, येता, रोकडोच राग येता, रोकडोच बक्षिता म्हणून कोण मनीस मेळना अजून. रोकडोच राग येता. न सॉरी न कितें येईल तुकलें येईल तें मागीर. no, you preach. ना रे, Tell me. वेन दे येवन सांगताय न्हू घोवाची खबर ओ बायलेची खबर, तेका रोकडो राग येता. कोणाक? तेका रे घोवाक. हां. सो कोणूय येवन सांगना तो मोगाळ, तो रोकडो बक्षिता. ब्रदर मारले म्हाका पूण रोकडे म्हाका बक्षिले. तेश को म्हणटा रे हांव. कळना? I don't think people also understood. असो ते दोन हें कोन्नाय तीं कामां असलीं. Then why are you speaking? Bangalore for the TV, those who are watching on the net. Praise God. We all want to impact this world with the love of Jesus. आमकां दर एकल्याक ह्या देवान संवसारान धाडलोलीं आसात. कित्याक लागून? ह्या संवसाराक एफेत जावपाक. कसलो? जेजूचो एफेत. And if you are really want to make an impact of Jesus in this world, then you must learn to walk in unconditional forgiveness. Absolute forgiveness. जेजू जिवंत आसा म्हूण ह्या संवसाराक कळोंक जाय. ताका लागून म्हणटात आमी हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्तांवांचें उलोवप म्हणल्यार कितें? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे कितें? जेजू जिवंत आहा हें सगल्याक कळोंक जाय. कशे भाशेन कळटलें? जेन्ना आमी दुसऱ्याक सोडसोडीत बक्षितलीं तेन्ना. जरी तर सोडसोडीत रागार जालीं आमी कोण आहा कोणाक परगट कोत्ता? देवचार आहा म्हूण परगट कोत्ता. And to forgive the absolute unforgivable. आनी खेरीत भाशेन म्हणटा जेका बोगसूंक जायच ना. I don't remember the name of this lady, but surely I'll go on the YouTube and get this lady's name after the break. The story goes like this. This lady used to take care of the alcoholics, drug addicts and street fighters.
एक she would preach Jesus to them. एक वस्तोरी म्हणटा बेबदिकायेक सांपडलोल्यांक ड्रग एडिक्टांक आनी म्हणटा रस्त्याचेर भुरगीं जीं भोंवतात तांकां म्हणटा जेजूचें उतर परगट करताली. So she would be ministering to these drug addicts. तो ती हे भाशेन जेजूची परगोटणी तांकां करताली. So as she was ministering to a particular drug addict, the drug addict assaulted her daughter and raped her. जशें म्हणटा जेजूची खबर ती ड्रग एडिक्टांक सांगताली ही वस्तोरी, तो त्या ड्रग एडिक्टान म्हणटा तिचे धुयेक अटॅक केलो. And the daughter was about 8 or 10 years old. आणि 8-10 वर्सांचे धुयेक म्हणटा ते वस्तोरेच्या देवाच्या उतराची वस्तोरी तिचे धुयेक म्हणटा अटॅक केलो आनी तेका तिचेर बलात्कार केलो. And she could not forgive this man. आनी हे आपूण एका बरें कोत्ता आनी तो म्हाका म्हज्या भुरग्याक वायट कोत्ता तें तिच्यान सोसूंक जायना जालें. And she was praying to God. आनी ती देवाशी मागताली. And Jesus told her, you need to forgive. आनी जेजून तिका सांगलें, जेन्ना जेजूशी ती उलयताली, जेजून तिका सांगलें तुका ताका बक्षिपाक गरज. And she said, I cannot forgive that person. How could she do that? How could he do this to my daughter? आनी ती म्हणूंक लागली, ना म्हज्यान जेजू ताका बक्षूंक जायना, म्हज्या धुयेक तेणें कशें केलेंच कित्याक. And Jesus said to her, how much have I forgiven you? आनी जेजून ताका म्हटलें, हांवें तुका कितलें बक्षिलां, How much do you love me? तूं म्हजो कितलो मोग कोत्ताय. And this lady began to cry. आनी ही भयण म्हणटा रडोंक लागली. And she said, Lord, I cannot do it with my strength. आनी ती म्हणोंक लागली, दुनिया म्हजेशी जायना, म्हजे वस्तूंगी जायना. And she was filled with the love of God आनी ती देवाच्या मोगान बोल्ली. because she made a decision to forgive. आनी कित्याक तिणें निर्णय केलो बक्षिपाक. So she went in search of this man. आनी ती गेली ह्या मनशाक सोदूंक जाणें आपल्या धुयेचेर बलात्कार केला ताका. She began to search street after street to find this drug addict. रस्त्यांचेर ती सोदीत गेली ह्या ड्रग एडिक्टाक सोदपाक. And praise be to God, on one of the streets, after a long time, she found him. सोदता जायत्या दिसांनी तिका तो मेवलो. She met him on the street. रस्त्याचेरूच मेवलो. She looked at him, went straight to him, looked at him, ती गेली ताचेशी, ताका पळयलो आनी ताचेशी गेली. and she knelt down on the road. आनी रिमी घातली. And she said, you got to forgive me. आनी तेणें म्हटलें, तुका म्हाका बोगूस बाबा. She told the drug addict, you got to forgive me. आनी ती त्या ड्रग एडिक्टाशी अशें मागताली, म्हाका बोगूस बाबा. Because I've been hating you all this time. कित्याक हांवें तुजेर रागा बरीत रावली आनी हांव तुका तुजेर फरमोण मारूंत आसली. Please forgive me. म्हाका बोगूस. And the drug addict began to wonder, I was the one who raped her daughter, and I'm supposed to be kneeling down and asking forgiveness, and this lady is asking forgiveness only because she hates me, which she had every right to hate me. And he began to wonder, what kind of love is this? And he broke down and gave his life to Jesus. जेन्ना तो पळयता ही वस्तोरी दिमी घालून बोगसोणें मागता, ती आपल्या गुन्यांव बोगोस हांव तुजे रागान रावली, हांव तुका बोगसोणें दिना आसतना रावली, बोगोस म्हाका म्हूण मागता ती. तेन्ना तो चिंतूंक पडलो, बलात्कार केला तो हांव, चूक केल्या तूं हांव, तुजेर आड पातक केला तो हांव, तूं कित्याक दिमी घालून म्हजेशी बोगसोणें मागता. आनी ताका दिसलो हो देवाचो मोग, आनी तोय म्हणटा ह्या देवाच्या मोगाचे लातेरींत सांपडलो, तोय म्हणटा भूंय पडलो आनी आपली गुन्यांव ताणें ओळखून घेतलो. And he also knelt down and said, you got to forgive me. आनी तो म्हणूंक लागलो, तुवें म्हाका बोगसूची गरज. The man gave his life to Jesus. आनी तेन्ना सावन जेजूचें आपलें काळीज ताणें जेजूक भेटयलें. The man got converted. तो मनीस मुदार जालो, जेजूचो जालो. This lady, after experiencing this love to forgive, the Lord took her in a mission to Africa. ही वस्तोरी ते बोगसोणें एकामेका सवेन जाल्या उपरांत देवान तिका आफ्रिकाक व्हेली. And now she began to do the ministry work in Africa. आनी थंय ती देवाचें राज परगडटाली. With this forgiving love, and the love of Jesus began to flow in through her, and she said, I have seen lakhs of people being healed of incurable diseases. आनी ती म्हणोंक लागली, हांवें पळयलां ह्या
देवाच्या मोगान बरोवन जेन्ना मनीस भोगशिता तेन्ना तरेतरेच्या दुयेंसांतली पिडेंतली लोक बरी जातात, पिडेंतली भायर सोदतात आनी बरी जातात. ते लाखांनी लोकांचें हांवें पळयलां. She began to preach in Africa where there was no food, and she said, I've seen food multiplying and everybody eating, just as it happened during Jesus' days. जेन्ना मनीस जेन्ना मनीस एकामेकाक भोगशिता तेन्ना आफ्रिकाक जेवण देखून नासलें, पूण जेवण वाडलें तें आपल्याक पळयलां म्हणटा. You got to go on the YouTube and see these things happening. And she said the key to this is the forgiveness to the absolute unforgiving person. आनी म्हणटा हे आमी टीव्हीचेर इंटरनेटाचेर ते भाग आसात रिकॉर्ड करून घातलेले आसात, ते आमी म्हणटा पळोवंक जाय. खेरीत भाशेन म्हणटा भोगशिपाची सुवय केल्ली आसा त्या मनशाक जाका भोगसणें दिवंक जायना. Praise the Lord. The very person whom which absolutely unforgivable, this person cannot be forgiven. Even when you make a decision to forgive, Jesus gives you the power to forgive. या मनशान असली चूक आदारल्या, असले पातक केलां, असले वायट केलां, असल्याक भोगसणें फावना, तसल्याच मनशाक तूं जेन्ना वचोन भोगशिता तेन्ना तुजे भितर देवाची पदवी येता आनी तुजी म्हणटा वाड जाता. जें कितें उणें आसता तुज्या जिवितांत तें सगळें वाडटा. Please let us search our heart and search how many people we quickly get into offense. You have stopped God's life, Jesus' life flowing through you in the lives of others. Hallelujah. आमीच आमचेर नदर मारून चिंतुया आनी पळोवया कितले जाणांचें जिवीत आमी आडायन दवरलां तें जें देव वाडयतलो आसलो तें, आनी आमचें जिवीत आमी थंयच आसात. जे भाशेन फॅन ऑफ आसता तेन्ना 3 ब्लेडी दिसती पडटात, ते भाशेन आमी त्याच जाग्याचेर आसात. आमी देवाची पदवी जे भाशेन बटन ऑन करून फॅन घुंवता आनी जागो बदलता तो ब्लेडींचो, ते भाशेन आमचेंय जिवीत देवाच्या उतरान जावंक जाय आसलें, देवाच्या मोगान जाय आसलें, वाडूंक जाय आसलें. ह्या जाग्यार आसलोले दुसऱ्या जाग्यार पावपाक जाय आसलें, तें जायना. कित्याक आमी राग घेवन आसात. If you really want to experience the life of God supernaturally working in you, my friend, make a decision. Lord, I will walk in forgiveness and in unconditional love. You watch and see, just watch and see. Your life will be a life of supernatural. जोरी तर तुका सोयंबा व्हरतें जिवीत पळोवंक जाय, जें जेजून बसायलां सुबां जिवीत, उपपोट जिवीत, बरोवन वत्ता तसलें जिवीत, शीम मेर नासलेल्या मोगाचें जिवीत तर तुका दोळ्यांनी जिवो आसा तेन्ना पळोवंक जाय जाल्यार म्हणटा वच आनी भोगोस जाका तुज्यान भोगसणें दिवंक जायना आनी तूं पळयतलें मरच्या आदीं हें सुबां जिवीत. Hallelujah. वाडेचें जिवीत, सगळें धादूसपणाचें जिवीत तूं पळयतलो. Hallelujah. That's why many of us, practically all of us, have been in the trap of Satan. आनी हाकाच लागून जायतीं जाणां आमी चडशीं सगळीं हुंय ना हुंय आमी लातेरीन फारोन आसात. त्या उतरांच्या चोपक्यांत आमी सांपडल्यात आनी तीं उतरां आमी खायत आहात आनी तीं डायजेस्ट जायनाय. So what do you do when someone close to you offends you? Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. So when someone close to you offends you, what do? Do you stop speaking to them? Do you talk bad about them? Do you avoid them? Do you try to offend them back? Or do you forgive them? 10% last No. I'm not asking you this question to get an answer. I'm asking a question to reflect. जबाब दिना जाल्यार जाता म्हणटा तूं हालीं चिंत उलयना जाल्यार आतां. Do I stop speaking to them? Do I speak bad things about them? Do I avoid them? Do I try to offend them back? Or do I make a choice to forgive them? Can you just close your eyes and reflect in your own self? When you go through this, how do you respond? What is your reaction? दोळे उक्ती नाकाय म्हणटा, दोळे बंद कराय आनी भितर वचाय. And ask a question to yourself. Lord, do I come under this category that I
just want to stop talking to them. आमचेशी कोणूय उलयता कसलीं उतरां उलयलीं जाल्यार आमकां मागीर उलोवपाक दिसना त्या मनशा सोबें उलयनासतना आमी रावतात. Or am I a person who is now talking bad about those people? हो ब्रदर हो प्रश्न करता कित्याक तो जाणा व्हडल्यो मिलाग्र्यो जावपाच्यो आहात म्हूण. खरीत भाशेन जीं कोण दुयेंत आहात, कुडींत पिडेस्त जाल्लीं आहात, दोतोरांचो रिपोर्ट घेवन भोंवतात, खरीत भाशेन भितर हात घालुया, काळजांत हात घालुया आनी सोदुया कशे भाशेन म्हजी वागणूक म्हज्या मोगाच्या सोबें, म्हज्या शेजाऱ्या सोबें, म्हज्या बाराबरच्या सोबें कसली म्हजी वागणूक, रागाची, पदवेची, गर्वाची. Do I talk bad about them? हांव पोत्तून फकत दुसऱ्यांच्योच वायट खबरो उलयता, दुसऱ्याच्यो न्हय, म्हज्या घोवाच्यो, म्हज्यो बायलेच्यो, म्हज्या भुरग्यांच्यो, म्हज्यो मांयच्यो, सासू मांयच्यो म्हणून सोड. Do you avoid them? हांव तांकां म्हाका आनी तेंचेशी वसोंकूच नाका दिसता. Or do you also try to offend them back? वो हांव तांकां पोत्तून ऑफेन्सार कोत्ता, पोत्तून तांकां ओकमान कोत्ता, ओकमानाक हांव ओकमान दिवपाक रावतां, दाखयतलो ताका बरो तोंड फोडून दितलो. Or are you a person who has made your lifestyle that I am a person who quickly forgives? वो आमी एक सुवय केल्ली आहा सुडसुडीत भोगसुपाक. कित्याक हांव जाणा नाल्यार हांव लातेरींत फासता म्हूण उदीक बरें सुडसुडीत भोगशिल्यार नाल्यार ते लातेरींक तो आहा तेच लातेरींक हांवूय पडटां, नाजाल्यार हांव तेकाय लातेरींतलो भायर काडटां. Your natural human nature says when someone offends me, I should offend him back. अशी आमची चाल रीत सुवय जाल्ली आसा. कोणेंय तर ओकमान केलो जाल्यार सडसडीत ताका ओकमान करपाक. You always want to protect yourself. आमी सदांच आमकां कोणें कांय म्हणलोलें आमकां बरें दिसना. आमी कोणाचें घेयनात, एकूय उत्तर देखून आमी घेवपाक तयार आसनात. Your thoughts come into your mind, I should avoid them. आनी असलीं चिंतनां येतात, चे हेंचेशी वचोन जाल्यार उदीक बरो. You keep on remembering the past offenses. फाटल्यो वस्तू उगडास येयत आसतात. But Jesus is saying to you now, पूण जेजू तुका सांगता ह्या वेळार make that choice, make that decision to forgive them. निर्णय कर भोगशिपाक तांकां. Open your mouth and speak to Jesus and say, Lord Jesus, in your name I make this decision to forgive them. ह्या वेळार तूं तुजें तोंड उदकें कर आनी सांग, जेजू In your name I तुज्या choose. नांवान हांव विचून काडटां ह्या मनशाक भोगसूंक, हे फॅमिलीक भोगसूंक. Because the moment you make that decision to forgive, you yourself are free. You are actually setting yourself free from the snare that the devil, that Satan has set for you. जरी तर तूं ह्या वेळार तोंड उदकें करून जेजूच्या नांवान तर भोगसणें दीत जाल्यार जी लातेर तुका दवरलेली आसा देंवचारान चपक्यांत घालपाक, फुगार करपाक, तुका जिवेशी मारपाक आनी भाशेन आख्खो घोराब्याचें निसंटोन करपाक, ते लातेरींतलो तूं साल्वार जाता. तोंड उदकें कर. Lord, as don't look here and there. हांगा तुवें पळय नाका, तुज्या काळजांत तूं पळय. You can free yourself, my friend. तुज्यान तुकाच सोडूंक जाता हे लातेरींतलो. Might be you were caught up in this snare from long time. जायतो तेंप जालो तूं ह्या फाशेक सांपडलेलो आसतलो, लातेरींत सांपडलेलो आसतलो. This trap was set for you and has brought terrible destruction in your life. ही देवचारान तुका लातेर घालून दवरलेली आनी हे लातेरी उदेशीन तुजें जायतें नसांव जाल्लें आसा. But now you can set yourself free. पूण हो वेळ त्या नसावांतलो भायर सरपाचो वेळ. It's your choice.